देख बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक इस्रायल घरांनी जायतीं अजापां पळयलीं. उज्याचें आकटें पळयलें, दाट काळोख पळयलो, मोडांची सावळी पळयली, वादळ तांणी पळयलें, तुतरेचो आवाज आनी तरतरवणी उतरांचें गर्जण तांणी आयकलें. तीं उतरां तांणी आयकत आसता तसलो संदेश आपणाक आनी नाका म्हणून तीं थरारती लागलीं. म्हळ्यार तीं भियान तरतरलीं. देवा मुखार तांकां येवंक भंय दिसलें. पूण जेजू क्रिस्ता मुखांत्र तें उतार आमचें थंय प्रकटण जाताना खंडीत ताचे लागीं आमकां सरूंक जेजू क्रिस्त आमकां आदेश दिता आनी तो आमकां दिवंक आयला समाधान. पूण इस्रायल लोकांक कित्याक तें तरतरायलें? कित्याक देवाचें उतर तांकां जगल्याना बरी गडगड्या बरी आयकूंक लागलें? कित्याक म्हळ्यार तांचीं काळजां कठीण जाल्लीं. तांच्या काळजांत देवाच्या उतराक तांणी जागो दिवनासलो. तांणी मन्ना केलें 40 वर्सां, पूण हर एका दिसा तें मन्ना आसल्यार तांचें काळीज तें परिवर्तन करूंक शकूना. अद्भुतां तांकां परिवर्तन करूंक शकूना. तशेंच भाव भयणीनो, आमकांय कसलीं अद्भुतां परिवर्तन करूंक शकनात. पूण जेजू क्रिस्त थंयसर दोगां देगां लेकान शिसांक धाडटा आनी तो कितें म्हणटा? चिरी जावं बुती जावं कितेंच तुमी नाकात, बगर एकच एक गरज हर एका लोकाक ही शुभ वार्ता प्रगट करूंक आसा. तुमकां देमसार धांवडोवची पदवी हांव दितां खरें, पूण शुभ वार्ता प्रगट करा. हर एका घरांक वचा आनी म्हणा समाधान तुमकां. तांकां गरज आसा समाधान. म्हज्या उतरांक हें समाधान आसा आनी तें समाधान तुमच्या मुखांत्र तुमी थंयसर दितल्यात. जर तर समाधान आशें असो मनीस थंय ना जाल्यार थंय आसचो ना म्हणून जेजूक कळीत आसलें. जर तर त्या गांवांत हांव त्या घरांतल्यान भायर येतना तुमच्या पांयांक लागलेली धूळ समेत पापुडा म्हणटा. वय भाव भयणीनो, कित्याक म्हणटा? कित्याक म्हळ्यार जर तर काळीज आमचें कठीण जावन देवाच्या उतराक आमी जागो दिना जाल्यार देव आमकां गमन दिवचो ना. इस्रायल लोकांक हर एक केलें देवान, अद्भुतां केलीं, तांच्या सांगातार रावूंक तो आशिल्लो, पूण तांणी थंयसर तांची जिणी बदलूंक तांणी कितेंच थंय मेट काडूंक ना. आज आमकांय भाव भयणीनो जायतीं अद्भुतां जेजू करन आसा, आमच्या कुडीचेर अद्भुतां जावन आसात. पूण जर तर आमी पातकी जिणी बदलून आमी पाटी येना जाल्यार खंडीत आमकां देवाक अनुभव करूंक जायना, ताच्या उतरांक अनुभव करूंक जायना. देखून थंयसर म्हणटा जेजू क्रिस्त तांकां सांगूंक एकच सांगा, पातकी जिणी बदला म्हणून लोकांक प्रसंग करा म्हणून सांगता. पातकी जिणी बदला, पाताक तुमी सांडा म्हणटा. केदाळ आमकां देवाचो ताळो मधूर जाता भाव भयणीनो. केदाळ आमी पाताक सांडटा तवळ देवाचो ताळो आयकूंक आमकां साध्य जाता. कित्याक जेजू क्रिस्त बरो मध्यस्थ जावन आसा आनी तो आमकां थंयसर देवा मुखार उबो करूंक तो शकता. कित्याक ताच्या रक्ता वरवीं आमकां ताणें धुवन नितळ केलां. आज कोणी देव कठोर कठीण देव न्ही. इस्रायलांकी तो कठीण नासलो, पूण तांणी ताका कठीण कठोर म्हणून तांणी लेखलें. पूण जेजू क्रिस्ता मुखांत्र देवाचो मोग आमकां व्यक्त जाला. तो कितलो मोग म्हणून आमकां अर्थ करूंक आमी सकना. तितलो मोग आमी पातकी जावन आसतनाच देवान आमकां विंचून काडला. आनी आज आमकां आसचें रगत आबेलाचें रगत न्ही, बगर आमकां आसचें तें नव्या सोल्ल्याच्या मध्यस्थ जेजूचें तें अदीक रक्ता, त्या रक्ता कुशीक थंयसर अमूल्य रगत, नितळ रक्ता कुशीक आमी आयल्या भाव भयणीनो. आज देवाचें उतार आमी आयकत आसतना, ही सुवार्ता आमी आयकत आसतना, जेजू विशांतली सांसणीक जिविताची मात्र सुवार्ता आमी आयकत आसतना आमचें काळजां दारूण करची नाकात भाव भयणीनो. कित्याक अंतीम काळ लागीं पावला. आमेन.